नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी आयचो आमचो विशय खूब स्ट्रेट फॉरवर्ड आहा. वील दीस एजिटेशन सक्सीड? हे जे CJPचे एजिटेशन आसा, तरणाट्यांचे एजिटेशन आसा, ते सक्सेसफूल जातले काय कितें? ताची जी ट्रेजेक्टरी सद्या आसा ती खंय पावतली? सक्सेसा कडेन पावतली? हांव ताका फेल्युअर म्हणना, ऑर हातूंतलें आनी कितें तरी घडटलें. आनी एक दोन मानेस्त आसा म्हजे स्टुडियो भितर. पयलीं आसात ते जाणी स्टुडंट एजिटेशनाय केल्यात तुगेलें, आतां ते भुरग्यांक शिकयतात युनिवर्सिटी भितर, ते युगांक नायक, वेलकम. आनी एक दुसरे आसात गोंयांतले एक नामनेचे तरणाटे रिसर्च स्कॉलर कौस्तुभ नायक. कौस्तुभ, सुरवात तुमचे कडच्यान करता आनी त्याच प्रश्ना वयल्यान सुरवात करया. हें जेन्ना एजिटेशन तुमी पळयतात आनी ज्या तरेचे सरकाराच केंद्राक आसा, राज्याकय आसा आमच्या, सक्सेस चान्सीस कितले? 50%, 60%, 80%? तुमी खंयचे ताजेर दवरतात? मापदंड एक सांगया लोकांक. ना आमकां एक तर पळोवचें पडटलें की सक्सेसाचे पॅरामिटर्स कितें. आमी वॉट वूड डिफायन एज सक्सेस ऑफ दीस प्रोटेस्ट. ते जाल्ले एक्चुली आमकां CJIच्या एका स्टेटमेंटा वयल्यान की कॉक्रोच म्हणलें त्या रागा भितर ती एक मीम किंवा एक जोक म्हणून ती पार्टी, तेजो अकाउंट तयार जालो. इट गेन्ड फॉलोवर्स. तेज्या मागीर तो आयलो, ताणें प्रोटेस्टाक बसले. फर्स्ट इश्यू दे टूक वॉज दीस नीट एग्जाम. सो ओनली कितें म्हणटा तें फायंडींग द कल्प्रिट्स हू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस पेपर लीक, तेजी प्रोसेस ऑलरेडी सुरू जाल्या. बट आय थिंक वॉट दीस issue has done is also to take our attention to the rapid changes that are coming in the educational sector. Privatization म्हणटू, fee वाडप आनी हे एज्युकेशन इनएक्सेसिबल जाता आनी सरकार आपलो हात एज्युकेशना वयल्यान काडटा. हेजी जी एक एंग्जायटी आसा पळय तिवूय ताका येवन जोडल्या. आतां पयर जो प्रोटेस्ट जालो आनी थंय लाठीचार्ज जालो, तितून म्हाका दिसता एक जनरेशन पॉलिटिसायज जालां आसतलें. वी आर गेटिंग द कायंड ऑफ सेन्स की जे भुरगे म्हणल्यार आतां आमी वी वर 90s बोर्न, आतां जे भुरगे 2002 जे मागीर जाल्ले जेनजीज, जेंच्या खातीर पॉलिटिकल स्टेटस को वॉज ऑलवेज BJP. ओके, वी आर एटलीस्ट आवर जनरेशन हॅज सीन अ UPA 1, UPA 2. सो आमकां जब से होश संभाला है तब से तुगे मोदीजी है अशें आहा तें. सो तांकां कितें तरी एक ऑल्टरनेटीव इमॅजिनेशन जाय काय नाका हेजोय आमकां एक सेन्स मेळटलो. सो तेजे म्हाका दिसता सक्सेसाचे पॅरामिटर्स डिफरंट आसतले आनी everything could be possible. Like you know, it's की नीटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स जावप होय एक सक्सेसाचो भाग. तितलोच की अकाउंटेबिलिटी, ब्रॉडर अकाउंटेबिलिटी सरकारा कडल्यान मागपाची जी ताक आज लोकांक आयल्या गव्हर्मेंटा कडल्यान. आय थिंक दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ इट. दॅट इज वाय आय सेड की हांव सक्सेस ऑर फेल्युअर म्हणना म्हणून, सक्सेस ऑर समथींग एल्स. हाऊ डू यू लुक एट इट युगांक बाब? कारण एक आसा की नीटाच्याच इश्यूचेर समजा मागण्यो मान्य जाल्यो जाल्यार इट इज अ सक्सेस. तातूंतल्यान जर एक जनरेशन आमचे पॉलिटिसायज जाता जाल्यार ऑल्सो इट्स अ ह्यूज सक्सेस. आनी ज्या तरेन आज भुरगे उलयतात तूं ते कशें मेजर करता? सी एक गजाल पळोवचें पडटलें की हाका मातसो थोडो लार्जर पर्स्पेक्टिवान घालून पळोवपाक जाय कळ्ळें की आय थिंक की असल्यो ज्यो प्रोटेस्ट जाता म्हणजे एज्युकेशन रिलेटेड पब्लीक स्पेंडिंगा विरुद्ध, आय थिंक 2005, 6, 7च्या पिरियडान ऑक्युपाय वॉल स्ट्रीट म्हणटा तें अमेरिकेंतल्यान सुरू जालें कळ्ळें. दॅट वॉज की ऑक्युपाय वॉल स्ट्रीट म्हणजे एक ताणें वॉल स्ट्रीटाक एक अशे तरेचो सिम्बॉल केलो की तातूंतल्यान की जी भुरग्यांक रिणां दिता शिक्षणाची ताजेर इंट्रस्ट कमी जावपाक जाय आनी ह्यो सगळ्यो व्यापक गजाली ताणें स्टुडंटाच्या विशयातल्यान सुरू केलो. अँड दॅट इज हाव युअर ओबामा कॅम्पेन ग्रू अप कळ्ळें. दॅट वॉज अ मेजर सपोर्ट कळ्ळें तुका की ओबामा एज अ फिनॉमिनन आयलो. लेटर ऑन ऑक्युपायांतल्यान मागीर तो तुगेलो हांगा ट्रॅवल जाता कळ्ळें तुका. Arab Spring आनी हातून टुनिसिया, इजिप्त आनी हातून तातूंत इट वेंट टू तुगेलो हाँगकाँग अँड इट ऑल्सो केम टू इंडिया इन फॉर्म ऑफ इंडिया अगेन्स्ट करप्शन कळ्ळें तुका तातूंतल्यान. आनी तातूंतल्यान अशें दिसतालें की देट एंटायर 5-6 वर्सां वाय पीपल ऑर वाय द यूथ्स आर ऑन स्ट्रीट्स एक अशें तरेचो फिनॉमिनन आशिल्लो कळ्ळें तुका. दॅट वॉज अ मिलेनियल्स मुवमेंट कळ्ळें तेन्ना जातालो. आज जो जेन झी म्हणटा ते प्रोटेस्ट जाता पळय इंटरनॅशनल मिडिया अँड ऑल दोज थिंग, वाय वी कॉल देम एज अ जेन झी इज बिकॉज वी आर नॉट अंडरस्टँडींग आनी तांचे कडेन क्लॅरिटी ना. बट दीस इज अ जनरेशन विथ लॉट ऑफ एंगर अँड ऑल्सो डिफरंट फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन ऑल टुगेदर. ओके, आनी आज की जेन झी प्रोटेस्ट जो आसा पळय दॅट इंडिया कॅनॉट बी अ स्टँड अलोन एक्झाम्पल फॉर इट कळ्ळें. जेन झी प्रोटेस्ट आसा पळय तो खास करून शिक्षणाक
मुद्दो केंद्रबिंदू करून की पोस्ट कोविड एक अशे तरेचें एक वातावरण जालां की एक ह्या जनरेशनाचो मोठो तबको शिक्षणा पासून वंचीत उरता आनी ताजो भाग हो भारतान खूब प्रखरपणान दिसता कारण की इफ यू टेक द नंबर्स 45 to 50 crores students right from KG to PG are in a schooling system today. करेक्ट. म्हणजे 50 कोटी वो तुका मिड सायज युरोपियन 3 देश जातले कळ्ळें की अशे तरेचो एक आज इतलो 50 कोटी भुरगो आज स्कुलिंगा भितर आसा आनी तो ताजे आज प्रश्न विविध आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल हे जे निटा वयल्यान जो प्रश्न जालो पळय दिस इज हॅज टू बी पयलींच आमचो हायर एज्युकेशन रेशो इज 28%, गोंयचो 35% आसा कळ्ळें तुका की हो एका हाजोच उरपाचो म्हणजे फक्त जर निटाचोच भुरगो एलीट क्लास ऑफ स्टुडंट लेस दॅन 1%, लेस दॅन 1%. बरोबर. बट आज हाजे जे रेपरकेशन आसा ते ग्रामीण भागांनूय आमकां पळोवपाक मेळटा कारण ताका कारणूय तशें आसा की फाटल्या 10 वर्सांनी पळय न्ही 70 फावटी पेपर लीक जाले कळ्ळें. ह्याच 2 वर्सां तुगेले 3 फावटी पेपर लीक जाले म्हणजे ह्या 2 वर्साच्या स्पॅनान आनी जेन्नाच्यान ही NTA म्हणून बसयल्या नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी की ती भारत सारक्या एका विशाल देशान कळ्ळें की एक सिंगल एजन्सी जावपाक शकना. ही हॅज बीन तुगेले हातून कन्सिस्टंटली दे हॅव फेल्ड. आतां ह्या चळवळीचो कळ्ळें तुका कितें परिवर्तन जातलें की एक आमी हातून सोशल मुवमेंट्साच्या हातून उलयता की डज ऑल सोशल मुवमेंट्स एस्पायर फॉर चेंज ऑर डू सोशल मुवमेंट एस्पायर फॉर अ स्टेटस को. ह्यो 2 गजाली आसा. दुसरी गजाल की दर मुवमेंटाचो सक्सेस हो फक्त इलेक्टोरल पॉलिटिक्सा पुरतो मर्यादीत आसता काय ना तें पळोवचें पडटलें. पूण आज ह्या मुवमेंटाचो एक गजाल जाल्या की देशान खूब तेंपान कळ्ळें की शिक्षण हो राष्ट्रीय मुद्दो जाला. बट ह्या ताच्या म्हणटा इज अ गुड पॉयंट की फाल्यां जेन्ना आमी एक सोशल मुवमेंट म्हणटात मेनी अ टायम्स आमी जशें म्हणिल्लें की गोंया भितरय बी जेन्ना एजिटेशन जालें पळय सरकारान त्यो मागण्यो मान्यय केल्यात पण आमी सेम गव्हर्मेंट निवडून परत दिला. आफ्टर एवरी बीग एजिटेशन इवन इन गोवा वी हॅव रिटर्न द गव्हर्मेंट बॅक टू पॉवर. सो हे जेन्ना एजिटेशन आज तुमी पळयतात आनी यू मेन्शन्ड अबाउट hopefully the generation will get politicized. What change do you see before this agitation and after this agitation among this generation? Will there be any substantial change? I mean, maybe we can only gauge it in retrospect. Maybe if we give it some time, we'll be able to see it ki baba kide nakki change zalay. But something has shifted. Itle tari we can it's palpable that something has shifted. That people who are not so political, like people in my family, cousins, and they je kennaच politics बद्दल उलयना आशिल्ले, they are sharing for against whatever, but like that's something that tells you ki baba this issue has gone beyond like regular talking heads like us. जे आम्ही युजली कमेंट करता आणि हेजेर रिएक्ट जाता पळय त्याच्यापेक्षा एक व्हडलो क्राउड आसा जो जनता बोल रही है ते आसा. आणि शिक्षणाचो मुद्दो आसा पळय तो फक्त शिक्षणा पुरतो किंवा निटाचो मुद्दो आसा ते फक्त एक्झामी पुरतो ना. शिक्षण इन दीस कंट्री विच इज लायक इट्स फॉर इट्स ऑल कॉन्ट्रडिक्शन इट्स अ गेट वे फॉर ट्रान्सेंडिंग युअर क्लास पोझिशन. इट इज एस्पिरेशनल. एक डॉक्टर जावप म्हणल्यार एक खंयच्या गरीब घरांतलो भुरगो डॉक्टर जालो तेजें जीवन आमुलाग्र बदल जाता त्या जिवनांत. So a lot of people see that as a dream. The like leakage of NEET exam paper is not just an institutional failure, it's a failure. Like people can see that dream slipping away. Okay, ki baba I had this one shot. एक कोण दोतोराला चलो दोतोर जालो ना म्हणून तितलो फरक पडना पळय. तितलो एक गरीब घरातलो फर्स्ट जनरेशन लर्नर जेन्ना दोतोर जातलो त्याच्या घरान जो फरक पडटलो ती इन्स्टिट्यूशनल गॅरंटी जर सरकार दिवपाक शकना फायदो कितें. आणि इट विल कनेक्ट टू ऑल द अदर. I was talking to a Gen Z yesterday. And he asked me a nice question. He says, sir, this education system did not give me anything. Whatever I have learnt on my own. And even after that, I am saying you are putting me through a system for at least 15-16 years. And if you cannot even maintain the integrity of that, what's the use of all this karma? He asked me straight. And he is not somebody who is a part of this agitation. Just to say कि जनता बोल रही है. He was a random kid with whom I interacted. And this is what he told me. Do you think
त्या लेवलाचेर जेन्ना जाता विच इज व्हेरी इंटरेस्टिंग कारण हे सरकार usually has succeeded in managing every dissent. For the first time, it looks like they don't know how to deal with the situation on the ground. Why do you think that is happening and where do you think this is going? पहिली गजाल आसा की जर तूं पॉलिटिकली हाजो एनालिसीस करता टू मेजर एजिटेशन्स दॅट दीस गव्हर्मेंट फेस सिन्स 2014. वन वॉज तुजें फार्मर्स एजिटेशन. तातूंतल्यान तुगेलें एक हें जालें की दिस आमचे देश इतलो व्हडलो आहा कळ्ळें तुका. देर वॉज ओन्ली सम पर्सेंटेज ऑफ द फार्मर्स दॅट वॉज एलीट तुगेलो हातूंतले पंजाबातले आनी दॅट पॅच कळ्ळें तुका वॉज अ प्रॉडक्ट ऑफ अ ग्रीन रेवल्युशन. दे वर एजिटेटींग इट. देन केम द शाहीन बाग तुगेले CA. देन गव्हर्मेंट वॉज सक्सिडेड इज ओन्ली वन सेक्शन ऑफ द पॉप्युलेशन वीच इज एजिटेटींग. ओके. आतांचो हो जो हे आसा पळय हो जो आसा पळय दीस इज नॉट अटॅच टू एनी फॉर्म ऑफ युअर रिलिजियस आयडेंटिटी, पॉलिटिकल आयडेंटिटी, एनीथींग. दीस इज अ डेमोग्राफी आनी दीस इज अ बीग चॅलेंज. फाल्यां जर BJP न्ही खंयचेंय जर सरकार आशिल्लें न्ही खंयच्याय पार्टीचें सरकार आशिल्लें जाल्यार ताका हो प्रॉब्लेम जातलो बिकॉज यू आर फेसींग द डेमोग्राफी विच इज नॉट रिलेटेड टू एनी सॉर्ट ऑफ एन आयडेंटिटी. Label लावपाक शकना. I was talking to a person and said की बाबा ताका कांयच पडिल्लें ना. वन Gen Z. ओके. I said की फायन चल फाल्यां जर धर्मेंद्र प्रधान रिजायन जालो, शिक्षण मंत्री रिजायन जालो, आतां हें सरकार ह्या सरकाराचो कॅरेक्टर असो आसा खंय तुका मंत्र्यांक तूं फाल्यां केदोय व्हडलो आसत कितें म्हत्वाचें तें सगळ्यांक खबर आहा कळ्ळें तुका. वाय धर्मेंद्र प्रधान सगळें सांडून कळ्ळें. मान्य तो शिक्षण मंत्री आहा हें आसा बट ह्या कॅरेक्टर सरकाराचो सगळ्यांक खबर आसा कशें सरकार चलता म्हणटा तें सेंट्रलायज पद्दतीन. इट टोल्ड मी अ व्हेरी इंट्रस्टींग थिंग की धर्मेंद्र प्रधानान रिजायन जावप और ताका सॅक करप would ultimately say that accountability has been fixed. This is important. Correct. आणि ह्या देशान तुका It is not about Dharmendra Pradhan, it is about accountability. एक्झॅक्टली. आणि ह्या देशान तुका न्याय वेवस्था कशी चलता खबर आहा. फास्ट ट्रॅक कोर्ट आनी हें आनी तें की एका भुरग्याची जर आतां दीस इज नॉट ओन्ली अबाउट नीट. UGCचो सोशियोलॉजी पेपरूय लीक जाल्लो तुगेलो UGC नेटाचो सॉरी इंग्लीश पेपरूय लीक जाल्लो. when we used to give this net आणि सेट एक्झाम कळ्ळें तुका they were handled by complete different agency. आयची परिस्थिती देशांतली कितें जाल्या इज बिकॉज की देर इज अ लार्जर कन्सर्न. दिस इज नॉट ओन्ली अबाउट नीट. की आमी कॉलेजीन स्लोगन दिताले कळ्ळें शिक्षा पर जो खर्चा हो बजट का 10वां हिस्सा हो. That is a 10% of your budget should be allocated to education. Your NEP says 6%. Right now, we don't even spend 3%. आणि तातल्या तातून सरकार हात वयर काडपाक लागला आपले की स्पेशली हायर एज्युकेशन गव्हर्मेंट इज गव्हर्मेंट म्हणटक तुमी सेल्फ सस्टेनन्साक वता ऑर तुमी प्रायवेट युनिवर्सिटीक हाडा कळ्ळें तुका. ह्या गजाली भितर सो दीस इज हाव द इशू इज गेटींग पॉलिटिसायज्ड हियर. की हो जो निटाचो विशय आसा पळय स्टुडंट प्रोटेस्ट कितलेशेच जातला. कौस्तुभ बरे पद्दतीन सांगतलो JNU आनी तातूंतल्यान द मॅटर वॉज तुगेलो सोशल जस्टीस इन्क्लुजन आनी हें आनी तें. दीस इज फॉर द फर्स्ट टायम युअर टेक्निकल एस्पिरंट्स यूथ 17 years, 18 years, 19 years are becoming a part of this protest. Correct. And that's why their expressions are different. That's why you are feeling that the government also doesn't know how to deal exactly, with that. Do you agree with that? How is this agitation different from the previous agitations? काय आसता एजिटेशनाचो एक ग्रामर आसता. आमी सुरवातीक जेन्ना हांव दिल्ली शिकतालो आनी वी पार्टिसिपेटेड इन अ फ्यू प्रोटेस्ट सो तेजो एक आसतालो की हांगासरल्यान सुरू जातलें हांगा सोंपतलें अशें स्लोगन आसतलें. इट्स अ रिहर्स ते तालीम जाल्ली आसता तेजी. करेक्ट. आनी सिजन जे कोण प्रोटेस्टान आसता पळय तांकां खबर आसता कितें करप खंय खंयचे नारे लावप आनी हें करप. पुलिसांकूय खबर आसता. सो इट्स अ यू कॅन कंट्रोल इट. ओके. दीस डेमोग्राफी आतां म्हणल्यार युगांगांचो करेक्ट इट्स अ डेमोग्राफीक दॅट हॅज कम आउट. यू कॅन तूं ताका खालिस्तानी म्हणपाक शकना तूं ताका एंटी नॅशनल तुकडे तुकडे तूं कांयच म्हणपाक शकना बिकॉज सो डायवर्स अँड एक्चुअली रेप्रेझेंट्स द कंट्री अँड पीपल हॅव कम फ्रॉम ऑल ओवर. ते फक्त दिल्लीचेच न्ही ते कितें JNUतलेच न्ही DUतले न्ही जामियातले न्ही ते सगळे कडल्यान येयल्ले लोक. सो यू कांट तूं तेंचेर रेडी लावपाक शकना तूं CBI रेड घालपाक शकना. You cannot contain them. You cannot go. So this is the problem that these subjects have become ungovernable in the sense that you cannot categorize them in the administrative categories of the state. Okay. की बाबा हें लावन तेंगेर कितें आनी खंय भितर उरलें. आतां जातलें कितें लायक वी वर टॉकिंग की हेजो एक काउंटर आसतलोच. इट वील बी इवन मोर इंटिमिडेटिंग. इट वील द सर्वेलन्स स्टेट दॅट वी आर इवॉल्विंग
आमच्या इस्रायला कडेन आनी हे जावन बीन दॅट इट वील कम एट अ कॉस्ट ऑफ पीपल बिईंग फियर्ड. बट ते प्रोटेस्टांचो एक फायदो कितें आसता, फायदो इन द सेन्स वॉट मेक्स यू फील दॅट की तूं एकटो ना, देर आर मोर पीपल लायक यू अँड दॅट टेक्स अवे द फियर. आय थिंक दॅट फियर हॅज गॉन. इफ यू सी द कायंड ऑफ म्हणजे लोक आतां पुलिसांक कोण तरी टपली मारून वता थंय, कोण तरी आज एक व्हिडिओ आला त्या पुलिसाला कॅपूच कोण तरी चोरून घेवन गेलो. लायक that action in itself is nothing, but it says a lot that there is that state and people are at like loggerheads, and the state has to show the majority. Yes. Okay, the mature person has to be the state. Yes. You cannot expect the students to show the maturity and state will continue doing what it wants to do. There is a very interesting line, exuberance of youth म्हणून. So that exuberance of youth also makes you do these kind of things, where you cannot categorize them as wrong or right. It is just the exuberance of youth. You feel that you can do this. You don't think about consequences. Consequences बी मागीर येतात. But तुका दिसता की बाबा हांव हांगा आयला, I have come for a right cause and I am going to do this. So Yugank, the question comes now, आणि जो काढलो तो, who should be a matured actor in this? And that's the state. Do you think the state is behaving in a matured way? सी हांव मातसो हाका एक पॉयंट सिरियसाचेर हें दिवन उलयता कळ्ळें तुका. यू नीड टू ट्रीट दीस इशू एज अ नॅशनल सिक्युरिटी इशू. कळ्ळें, दीस यू आर टॉकिंग टू अ व्हेरी वल्नरेबल पॉप्युलेशन. कळ्ळें, तांचो मायंडसेट आनी हें कितें आसा. पॉयंट इज दॅट वेन यू आर टॉकिंग पुलीस स्टेट जर तूं म्हणटा न्ही, कळ्ळें तुका, ज्या पद्दतीचें काल तूं चित्रां पळयत न्ही, आफ्टर अ सर्टन टायम देर वूड बी फॅटीग इन पुलीस सिस्टम. यू कॅनॉट टेल बिकॉज देर इज अ ह्युमन एंगल अटॅच टू इट. की तांकां ज्या पद्दतीन सांगलां पळय की घर पे बताओ की बच्चों को पीट के आए हो. सी पुलिसांकूय एक हें आसता, कित्याक आमी जेन्ना आंदोलन करताले ते एक स्लोगन दिताले, ये अंदर की बात है, पुलीस हमारे साथ है. सी पुलीस हे कितें दुस्मान न्ही प्रोटेस्टरांचे. बरोबर. पुलिसांचो जो ह्युमन फॅक्टर आसा, सो हातून भितर मॅच्युरिटीचो प्रश्न ना. प्रश्न आसा की एक सिरियसली ह्या गजाली कडेन नॅशनल सेक्युरिटीचो मुद्दो म्हणून पळोवपाक जाय. कळ्ळें, की खंयचो विशय तुमी खंय कितलो एस्केलेट करतले. कळ्ळें, खंयचो विशय डॉमेस्टीक विशय तुमी खंयचो इतलो एस्केलेट करतले. इट शूड नॉट टर्न इन टू अ नॅशनल सिक्युरिटी प्रॉब्लम. हातून एक हें आशिल्लें की रायट नाव कितें जालां जाणा मरे, की हे जे बिकॉज स्टेट फील्स ऑर दॅट जे सपोर्टर आहा पळय, दे फील की दीस इज एन एल्गोरिदम वॉर. यू हॅव लॉस्ट ऑन एल्गोरिदम. लॉंग बॅक. की जे तूं इंस्टाग्राम स्क्रोल कर, देअर रीच इज ऑर्गेनिक. एवरीबॉडी इज पोस्टिंग इट. Okay, like there is an analysis. They know it better. Which says that WhatsApp made BJP what it is today. And first time, Instagram is countering it. So हातूनय एक हें आसा. सो आय फील एट दीस पॉयंट ऑफ टायम की हो ज्या पद्दतीन विशय पॅन आवट जाता पळय, कळ्ळें, की आयचे तुगेले हे युअर सोशल मिडिया, दीस एजिटेशन्स आर बिल्ड ऑन एल्गोरिदम. ही समजून घेवपाक जाय. दीज हॅव कॅप्चर्ड युअर एल्गोरिदम. आनी दुसरी गजाल कशें, दीस अशे तरेची आंदोलनां ही सदांच इफेक्टीव आसता, कारण हाचे प्रोज आनी कॉन्स आसता. प्रोज अँड कॉन्स इज दॅट देर इज नो सेंट्रलायज ऑथॉरिटी. whom you will talk to. Correct. Tell me whom you will talk to. ओके, कारण हातून भितर तुगेले पॉलिटिकल पार्टीचे एजिटेशन न्ही, आनी पॉलिटिकल पार्टीन जर केल्लें न्ही जाल्यार इतलें सक्सेसफूल एजिटेशन जावचें नाशिल्लें, इतलो वायड स्प्रेड ताका मेळचो नाशिल्लो. सो यू नीड टू, पयली गजाल तुका समजपाक जाय की देर इज नो कमांड स्ट्रक्चर. दीस इज नॉट अ फार्मर्स एजिटेशन की तुमी तांकां 5 लोकांक आपयतले आनी उलयतले म्हणटा ते. कळ्ळें, दीस इज इन हातून. सो यू आर रेजिंग अ व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉयंट. यू आर सेयिंग दॅट फाल्यां जर सरकाराक हें डिफ्यूज करपा जाय जाल्यार सुद्दां त्या डिफ्युजनाचें सेट आर्किटेक्चर ना. कोणा कडेन उलयतले तुमी, कितें म्हणून. जनरली जे डिफ्युजन जाता पळय ताका एक सेट आर्किटेक्चर आसता. हांगा तुका तें आर्किटेक्चरय ना सद्या. इतले हाताभायर वचपाक दिली ही गजाल. आणि जॉग्राफिकली इट इज ऑल्सो नॉट. दिल्ली पर्यंत उरले ना, पटना जाले, बॉम्बे जाले, कलकत्ता, आता सगळी कडेन जर प्रोटेस्ट जर हे जावपाक लागले, थंयचे लोकल इश्यूज घेवन ते वयर हे सरपाक ना. इट कॅन गेट दॅट काइंड ऑफ पॅनिक. कितें करतले मॅक्सिमम, तांकां परमिशन दिवचें ना. कळ्ळें, तांकां तुमी आडायतले, सोशल मिडिया आडायतले तुमी. करेक्ट. कळ्ळें, आज ज्या पद्दतीचो तो हो वायड स्प्रेड जाला पळय,
स्पेशली ज्यांका कोणाक तुगेले पडिल्लेच ना राजकारणाचे पडिल्ल्या ना आनी कितें पडिल्ले असो अपॉलिटिकल कोट अन कोट दे आर ऑल्सो हॅविंग एन ओपिनियन. सो एक इंटरेस्टिंग गजाल जी आसा पळय, दे आर ऑल्सो हॅविंग एन ओपिनियन म्हणटा ताजेर येता. अण्णा हजारे टू सोनम वांगचूक, हाव डू यू सी दीस जर्नी? आणि एक आसा की आमची जनरेशन खुबशें वीच मोर ऑर लेस जितले जाणां कडेन हांव उलयतां आमच्या एजीच्या, ते मातशे दे आर disillusioned with what happened with India against corruption. And they also feel that, okay, this is the India against corruption of this generation. Do you agree with that? दोन्ही गजालींचेर, अण्णा हजारे टू सोनम वांगचूक and whether this is the disillusionment of this generation. एक्चुअली हांवें पयर एक बारीक नोट बरयल्ली ह्या प्रोटेस्टाचेर. ताचे पयलीच लायन ही आशिल्ली की एवरी जनरेशन डिजर्व्स इट्स ओन. आय रेड दॅट. त्या खातीर मुद्दम तुका विचारतलोच म्हणशिल्लो आज. सो कितें जाता की पूण त्या डिसिल्युजनमेंटान सुद्दां एक प्रकारचें एक पॉलिटिकल अंडरस्टँडींग आमचें डेवलप जालें. ओके, तेजो जो पॉलिटिकल आउटकम आशिल्लो हें आशिल्लो, वी हॅव प्रॉब्ली स्टिप्ड इन टू अ फर्दर सिंक होल म्हणटा तशें. पूण एक जनरेशन पॉलिटिसायज जालें, एक पॉलिटिकल अंडरस्टँडींग येयलें, एक ग्रामर तुका कळ्ळो की बाबा स्टेटी कडेन जेन्ना आमी नेगोशिएट करता कशा तरेन नेगोशिएट करपाक जाय. ह्यो गोश्टी फेल वचना. या दिस एक्सपिरियन्स रिमेन्स. दिस एक्सपिरियन्स वील रिमेन. आनी इवन फॉर दीस जनरेशन इट वॉज इम्पॉर्टंट. आमकां कितें दिसतालें आतां वेन आय शूड टॉक टू माय यंगर कजन्स आनी स्टुडंट्स बीन कोण, लायक आय कांट रियली गेट इन टू देयर हेड. आनी कशें आसा, आमकां शिकयल्लें की एक बाबा व्हडल्यांचो एक आदर करपा जाय. दीस इज अ व्हेरी इरेवरंट जनरेशन. दे आर व्हेरी टू मॅटर ऑफ फॅक्ट की तुजे कडेन आपल्याक उलोवपा जाय, तूं कोण एदो व्हडलो एडिटर हें बीन तांकां दे आर नॉट एनकम्बर्ड बाय दॅट. सो सेम लॉजीक इफ यू सी, तो आतां मोदी कोण येदो व्हडलो अशें तांकां पडलेलें ना. दे आर मेकिंग मीम्स आउट ऑफ हिम. येस. Okay, so this will remain. I think that irreverence towards state, and that will eventually transcend into, let's say, their ability to question the government. Some of them might get into active politics, whatever. So I think that generation, each generation deserves a moment like this. Yeah. And you are saying this is a moment of this generation. Exactly. युगांक बाब, तुम्ही कशी पळयतात अण्णा हजारे टू सोनम वांगचूक? No, I would not compare it with Anna Hazare movement. It's Okay. because अण्णा हजारे मुवमेंटान हो फक्त देशाचो जेसीपीचो राग आशिल्लो पळय, ताचो वापर करून ताणें आपलो एजेंडा केलो. इंडिया अगेन्स्ट करप्शन जेन्ना फॉर्म्युलेट जालें, सगळे जाणां विवेकानंद फावंडेशन आनी हातूंत तांचें कशें कितें लिंकअप आशिल्लें कळ्ळें तुका. आनी इंडिया अगेन्स्ट करप्शन देशभर भोंवले आनी तांकां एक फेस जाय आशिल्लो. म्हणजे अशे पद्दतीन ताणें सिस्टमॅटीक पद्दतीन केला, कळ्ळें तुका. आतां वेदर इट इज जनसंघाने बाकीच्यो अश्यो म्हणजे हातून तांच्यो संलग्न संस्था आसा, तांचे प्रिडिसिसर सक्सेसर, दे हॅव तांणी जन आंदोलनाचो वेवस्थीत फायदो काडला. वेदर इट इज एन एमर्जन्सी ऑर एन इंडिया अगेन्स्ट करप्शन, कळ्ळें. इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाक स्ट्रक्चर आशिल्लें, कळ्ळें. ताजे बेनिफिशरीज आशिल्ले, कळ्ळें तुका. करेक्ट. BJP was a big beneficiary, Arvind Kejriwal was a small beneficiary, but ultimately they were beneficiary. ह्या आंदोलनात तशें कांय ना. सो दॅट्स वाय सोनम वांगचूक आनी अण्णा हजारे हांचे कॅरेक्टरूय वेगळे आहा. वेदर यू टॉक अबाउट सोनम वांगचूक, ही कम्स फ्रॉम लेह लडाख, कळ्ळें तुका. सोनम वांगचूक वॉज अ ब्लू आयड बॉय ऑफ द BJP अँड द सेंटर. अँड कित्याक सोनम वांगचूक ज्या पद्दतीचो स्टँड ताणें घेतिल्लो लेह लडाखान तुगेलो सोनम वांगचूक सारको मनीस आसप इज एन अचिवमेंट ऑफ एन इंडियन स्टेट. ओके, त्या भागान, कळ्ळें. आनी आज तुमी ताका 6 म्हयने पयलीं NSA लावन ताका भितर उडयल्लो आनी आज हें आसा. सो आय फील ह्या भितर इंडिया अगेन्स्ट करप्शन किंवा हातूंत आय कॅनॉट कंपेर इट विथ इंडिया अगेन्स्ट करप्शन, कळ्ळें, इन टर्म्स ऑफ इट्स स्ट्रक्चर, कमांड आनी हें तें. वॉट अबाउट इन टर्म्स ऑफ स्केल? दिस स्केल इज मच लार्जर टू इंडिया अगेन्स्ट करप्शन. कारण जितलो अंडरकरंट ह्या आंदोलना भितर आसा पळय, कळ्ळें, you are not probably sensing it, and this is what I mean, the state needs to realize. फाल्यां हें आंदोलन हाता भायर पावलें, whom you will talk to. दुसरी गजाल की हें चिगळें केन्ना, जेन्ना भुरग्यांक रस्त्यार मारले. जर सरकार भुरग्यांक, शेतकार आनी कामगारांक रस्त्यार बडयता पळय, ताजें कितें जाता हें सगळ्यांनी पळयलां. योग्य मुद्द्याचेर तुवें म्हाका हाडलो. ताजे वेल्यान हांव फायनल क्वेश्चनाचेर येता. जे सरकार भुरग्यांक, कामगारांक आनी फार्मरांक रस्त्यार मारता, ताजी परिस्थिती कितें जाता. आतां ताजी परिस्थिती जर कितें जावपा जाय जाल्यार तुजे कडेन पर्याय आसपा जाय.
आज तुका दिसता हे पॉलिटिकल ऑल्टरनेटीव आसा? कारण फायनली तुगेले आमी जशी गोंया भितरूय पयल्यात 2-3 एजिटेशनां पावरफूल जाली, एजिटेशन सक्सेसफुलूय जाली, लास्टाक थँक्यू सीएम म्हणून घर गेले. सो इट इज फायनली एजिटेशन जाता आनी मागीर जर मोदी येता मुमकीन आहे म्हणे. कारण जर तुका ऑल्टरनेटीव पॉलिटिकल ऑल्टरनेटीव जर दिश्टी पडना, युगांक जो मुद्दो रेज करता तोच मुद्दो आसा, हातूंतल्यान एक पॉलिटिकल ऑल्टरनेटीव कितें ते हितूंतल्यान येतले काय एक्झिस्टिंग पॉलिटिकल ऑर्डरांतल्यान येतले दॅट प्रॉब्ली टायम वील टेल अस. पूण म्हाका दिसता पयर आतां जालें कितें की इट्स अ मॅटर ऑफ ऑल्सो ऑप्टिक्स फॉर द पार्टीज. राहुल गांधी थंय वचनाशिल्लो, एवरीबडी की राहुल गांधी कित्याक वचना, आनी प्रॉब्ली ही हॅड इज गूड रिजन फॉर नॉट गोईंग देर. पूण तो जेन्ना हांकां स्टुडंट्सांक मारले हे केले, तो गेलो, ही गॉट अरेस्टेड, दॅट इमेज गॉट बीम्ड. इफ यू सी द कॉमेंट, a lot of people say next PM Rahul Gandhi. I'm like whatever. This is what the comments are. This could be troll comments or whatever. But I'm seeing ki if political parties, how they enter or embed themselves into it, we'll have to wait and watch and see what will come out of it. But तेजो एक nationwide discourse तयार करून, because then it cannot remain just about NEET. करेक्ट. It will take arteries कशो much larger issues will have to come and seep into one, and that force will have to be created. फायनल कितें दिसता युगांक पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिवाचेर? हातूंतल्यान तयार जातले काय एक्झिस्टिंग कितें तरी जे आसा ते पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव थारपाक शकतले, काय इट वील बी व्हेरी लिमिटेड टू दीस इशू? आनी ओके, हो इशू जर फाल्यां सेटल जालो, फॉर एक्झाम्पल जसं तुम्ही म्हणजे कोणाकडेन उलोवचो होय मोठो प्रश्न आहा, पण फाल्यां समजा धर्मेंद्र प्रधान सेज दॅट आय एम स्टेपिंग डावन, ही स्टेप्स डावन, देट गिव द कॉम्पेन्सेशन, फुलफिल द डिमांड्स, अँड सडनली सिच्युएशन गेट्स डिफ्यूज्ड, एवरीबडी गोज देअर ओन वे, पॉलिटिकली नथिंग हॅपन्स. वॉट इज अ मोर लायकली सिनारियो? एक गजाल आसा की ह्या आंदोलनांतल्यान ह्या जनरेशनाक उठोवन घातला. कळ्ळें? मिलेनियल्साचो सगळ्यात व्हडलो लिडर कोण? आय मीन ग्लोबली ओबामा. दॅट्स वाय ओबामा हॅज अ चार्म. या मिलेनियल्सचो सगळ्यात व्हडलो लिडर नॅशनली कोण? नरेंद्र मोदी हॅज टू बी. ओके, इट हॅज अ ज्या पद्दतीन. एब्सोल्युटली. जेनझीचो लिडर कोण? ग्लोबली अँड नॅशनली, दिस इज अ क्वेश्चन मार्क. अँड दिस इज अ व्हेरी सिरियस गजाल. ज्यो पार्ट्यो एक्झिस्टींग आसा हातून भारतांत, BJP, काँग्रेस, एनीबॉडी has not been able to establish communication with the Gen Zs. या आणि हो फ्युचर वोट बँक आहा. करेक्ट. आनी आजून मेरेन जितले प्रयत्न ताणें केले, आय थिंक निटाचेर म्हाका दिसता की उलयतालो सगळ्यात पयलीं स्टालीन, देन राज ठाकरे, देन राहुल गांधी टूक इट अप. कळ्ळें? बट इवन इन द BJP सायड कळ्ळें तुका, ज्या पद्दतीन जेनझी कडेन कम्युनिकेट करपाक जाय. आतां फॉर एक्झाम्पल जेनझी ऑल्सो नीड टू टेक इन टू कन्सिडरेशन दीस इज 100% अनएम्प्लॉयड जनरेशन. तातूंत भितर जॉब्साचोय मुद्दो आसा. कळ्ळें? सो आजून मेरेन हे मुद्दे एड्रेस करपी लोक आहा, बट ह्या लोकांक हांणी एक्सेप्ट करूंक ना. एक्झॅक्ट. करेक्ट. सो वेदर दीस वील स्टेप इन टू अ सम सॉर्ट ऑफ एन वॅक्यूम, ऑर एक्झिस्टींग पॉलिटिकल अल्टरनेटीव तयार जातलो, एक्झिस्टींग पॉलिटिकल पार्टींतल्यान अल्टरनेटीव तयार जातलो, ऑर एक्झिस्टींग गव्हर्मेंटा कडल्यानूय नवो एप्रोच घेतलो. दॅट इज द न्यू पॉसिबिलिटी. दॅट इज अ न्यू पॉसिबिलिटी. हांव इतल्याचेर थांबता. एकच गजाल, जेन्ना खंयचें गव्हर्मेंट इतलें स्ट्रॉंग आसा जशें आमची गव्हर्मेंट आसा सद्या, तेन्ना जनरली आमी जगाक पळयलां रिसेंट ट्रेंडा भितर, तेन्ना ओन्ली अ न्यू फेस हॅज सक्सिडेड इन टॉपलिंग दॅट गव्हर्मेंट. ओल्ड फेसीस किंवा ओल्ड सिस्टम्स किंवा ओल्ड पार्टीज ज्यो आसात, दे आर नॉट बीन सक्सिडेड. इवन न्यू फेस आयल तेन्ना समटायम्स इट हॅज एमर्ज्ड विथ द ओपोजिशन फ्रॉम विदीन इट्स ओन पार्टी. इट हॅज कम अप अँड देन इट हॅज टॉपल्ड अ स्ट्रॉंग गव्हर्मेंट. ती पॉसिबिलिटी हातूंतल्यान जातली काय कितें खबर ना. फायनली सगळ्यांक दिसता कितें, खंयचें एजिटेशन जाता तेन्ना तो इशू जावचोच सॉल्व, बट हातूंतल्यान एक लार्जर सोशल गुडूय अचीव जावचें. तें जातलें काय ना हेंय आमकां खबर ना. मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल जी आसा, एक वटेच्यान एक स्ट्रॉंग गव्हर्मेंट आसा, आनी दुसरी वटेच्यान जशें आमच्या पॅनलिस्टांनी सांगलें तशें एक फिक्स्ड आर्किटेक्चर नाशिल्लो मुवमेंट आसा. सो वेदर दे कॅन मीट, अँड इफ दे मीट हाव कॅन दे डिफ्यूज, हें आमी येतात जशें घडटा तशें तुमचे म्हऱ्या हाडत रावतले. हातूंतल्यान कितें जावपाक शकता ताजेरूय उलयत रावतले. आयची पुरती इतलेंच. युगांक बाब, कौस्तुभ बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.